गोंयान जो कारापूरचे लोक प्रोटेस्ट करताले तांचो आज 100वा दीस आनी हे 100व्या दिसा तांच्यांनी प्रोटेस्ट हो दिल्ली जंतर मंतर हांगा दवरला आनी ते प्रोटेस्टाक समर्थन दिवपाक लागून काँग्रेस पक्षाचे वतीन हांव आनी कॅप्टन विरियातो हांगा आयल्या. हे गांवच्या लोकांक काँग्रेस पार्टीचो कंप्लीट सपोर्ट आसतलो, कित्याक आमी सदांच भुमिका घेतल्या की जे प्रोजेक्ट जे कायदे गोंयच्या लोकांक नाका, गोंयच्या गांवच्या लोकांक नाका ते आमी केन्नाच येवपाक दिवचे ना आनी ते जावपाक दिवचे ना. आनी हाचे पयलीं आमी सांगलां की काँग्रेस सरकार जर येत जाल्यार जे 39A जो भस्मासूर गोंयांत निर्माण जाला तो आमी पयलीं म्हणल्यार विड्रॉ करतले. आज एक गजाल लक्षांत घेवपाची आसा ती म्हणल्यार जे डबल इंजीन सरकार म्हणून BJP मिरयता. आज गोंयानूय तांचें सरकार आसा आनी केंद्रानूय तांचें सरकार आसा आनी केंद्रान तांचें सरकार आसल्या कारणान चडशी डिसिजन जी आसा गोंयच्या बद्दल ती डबल इंजिनाची दिल्लीच्यान जाता. म्हणून आज अशी परिस्थिती पयले फावट आयल्या की गोंयच्या लोकांक येवन दिल्ली प्रोटेस्ट करचो पडला. हाजे पयलीं आमी पळयलां की गोंयची प्रॉब्लेमांक गोंयानूच सोल्युशन मेळटालें. जाल्यार हे लोक, हे सादे लोक, हे गांवचे लोक, बायलां, जाणटी बायलां, भुरगीं आसा ती आज आपल्या अस्तित्वाची लढाई लढटा, आपली घरां दारां शेतां काजी वांटोवपा खातीर. आनी अशा लोकांक जर आज BJP रस्त्यार हाडटा आनी दिल्ली पर्यंत येवन जर तांकां आवाज उठोवचो पडटा जाल्यार म्हाका दिसता एकूच सांगन दिसता की शिशुपालाचे जेन्ना 100 अपराध जाले तेन्ना ताचो टायम भरलेलो तसो आज हे गोंयच्या लोकांचो प्रोटेस्टाचे 100 दीस जाल्ल्या कारणान आज BJPचो टायम गोंयांत भरला हें क्लियर इंडिकेशन हाचे बद्दल आसा. दुसरी गजाल सांगपाची म्हणल्यार हो जो लोदाचो प्रोजेक्ट हाडला हो 5 लाख स्क्वेअर मिटराचो वयर प्रोजेक्ट आसा आनी एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट एसेसमेंट नोटिफिकेशन 2006चे प्रमाणे जर 5 लाख स्क्वेअर मिटराचे वयर मेगा प्रोजेक्ट आसत जाल्यार ताची EIA करची पडटा आनी पब्लीक हियरींग घेवचें पडटा आनी ताका EC लागता, एनवायरमेंटल क्लियरन्स. हे प्रोजेक्टाक कांयच घेवंक नासली आनी हो प्रोजेक्ट कारापूर प्रॉपर्टीज म्हणून कितें आसा ताचो एक डायरेक्टर विश्वजीत आसा, दिव्य आसा, तांच्यांनीच हो प्रोजेक्ट तो लोदा कडेन कितें केला आनी अप्रुवल्सूय TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे आसल्या कारणान तशी जाल्या. जाल्यार हाजे वयल्यान क्विड प्रो क्वो क्लियरली दिसता. आमी मागणी केल्या केंद्र सरकारा कडेन बी, प्रधानमंत्र्या कडेन की हो प्रोजेक्ट इमिजिएटली विड्रॉ करचो ना जाल्यार गोंयच्यान 2014 जी BJPची सक्सेस स्टोरी सुरवात जाल्ली, नरेंद्र मोदी गोंयच्यानूच NDAचो लिडर म्हणून सिलेक्ट केल्लो 2014 इलेक्शना पयलीं, ती तांची सक्सेस स्टोरी म्हाका दिसता गोंयच्यानूच काबार जातली. हो प्रोटेस्ट आनी जो हो लोकांचो मुवमेंट चल्ला दीस वील बी द बिगिनींग ऑफ एन एंड ऑफ BJP इन नॉट ओन्ली इन गोवा बट इन द एंटायर कंट्री इन द कमिंग डेज टू कम. जय हिंद, जय गोवा.